बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आनी 4 वाक्य 3-4. Psalm 34 verses 3 and 4. मुझे सोवे सर्वेस्पराची स्तुती गाया, सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. कीर्तनगारा संगी मेळोन सर्वेस्पराची महिमा गावंक आपयता आसतना आमी सगळीं व्हडा संतोषान सोमिया संगी हो वेळ करसूंक तयार जाल्या. सर्वेस्पराक सोदतना तो म्हाका म्हज्या आकांतांतलो निवारता आनी जाप दिता. म्हाका हर एक रितीन तो सांबाळटा म्हणली तृप्ती कीर्तनगार आपल्या अनुभोगान उसारता आसतना आमच्या जिवितांत तो अनुभोग जोडच्याक आमच्या मोगाळा जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको A21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देवपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या रुपार येव तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. जिणयेचे सूख तुका सांगोंक आयल्या. तुजे उजवण शिव आंगार रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सरताव सोम्या साताव तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावन विसराव जिणये कोळसाण. संतोष जाता आमी घेवन तुजें दर्शन.
साक्षी तुका मी तुझ्या पवित्र स्पर्शान. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता, पुण्या रूपाली पोरस्या. नमो नमो सुडुंडारा, Sacramentantum caracciam, Sacramentantum caracciam, Sacramentantum caracciam. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ergani oglam tuka sumya Jesu, आराधन स्तुति मान आणि महिमा तुका फावो. तुझी स्तुती गाव तुका वर्णव तुका हरी एक आमच्या जीवितान लाभलेल्या बेसावापासून तर गादीवंक आयल्या. तुझ्या हाजीरपणान आमची जिणी पवित्र जाल्या ते मानून घेवन हो दीस प्रारंभ करच्या पयले सर्व रितीने तुजो आदार, तुझी आशीर्वादा, तुझी कृपा बेसावा मागोन ही आमची जिणी तुझ्या कुशा प्रमाणे चलोक आमकां कृपा जोडच्याक. हरी एक रितीन तुझो संगात आपणावच्याक, तुझ्या बेसावाने आमची जिणी चमकोवच्याक सर्व रितीने तुजो आदार मागोवंक आमी आसाव. हालेलुया, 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 हालेलुया. लोकांच्या गरजांनी पावोन तांकां आदार दिवन तांच्या जिवितांत बरवशा कीर्ण जालेल्या मोगाळा जेजू तुका आमी मान बागयताव, तुजी स्तुती गाताव, तुका वंदिताव. बापाचें उदारपण हरी एक रितीन गरजेवंतांच्या तुजो आदार मागोन आयलेल्या हरी एक लोकांच्या जिवितांत तुवें फावो केलें. सगळ्यांच्या जिवितांत तुजो मोग उमाळून येशें केलें. तुजो आदार मागोन तुजेर बरवसो दवरून आयलेल्या हरी एका पाटलावदाराक निराशी जावंक तुवें सोडूंक नाय. बगार तुज्या सांगातपणाचें, तुज्या हाजीरपणाचें, तुजे तावन वाळच्या त्या पवित्र जिविताचें बरेपण तुवें पाठयलें. तुजी कृपा आनी तुजी काकुळट सर्व रितीनी मनशा कुळांतय विस्तारायली आनी त्या काकुळटीच्या बळान पातक सांडोवन तुका भेटच्याक, तुजो अनुभव करच्याक आमकां तुवें आयतें केलें. विशेष रितीन दैवीक सक्तेन भरलेलो तूं त्या दैवीक सक्तेच्या भंडारांतले हरी एक रितीन तुजो पाटलाव करतेल्यांनी जोडीशें आनी त्या संगती द्वारे हरी एकल्याचे जिणी पवित्र जायशें तुझे संवसारी मिसाव तुवें केलें सुमिया. जिविताचो सागोर जावन आमच्या जिवितांत निराशेच्या घडीत आनी हरी एक रितीन अडचण आसल्या संदिग्ध परिस्थितींनी तुवें तुजो सांगात, तुजे तावन वाळची दैवीक बेसावां आमच्या जिवितांत फावो केल्याय. कीर्तन 30:4 वाक्य 7-8 Psalm 34 verses 7 and 8. सर्वेस्पराक बियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येतात तीं सुभागी. वैसुमिया हरी एक रितीन तुजे थंय एकवटलेल्यांक सुटका लाभता, बरेपण लाभता, जिवितांत प्रगती जाता, कुडींत कुडीचे बवारी शांत समाधान आवरत करता म्हणलें कीर्तनगरा संगी हरी एक रितीन आवाज मानून घेता.
कीर्तनकार त्या उतरांनी आपल्या जिवितांतलोन बोग आज म्हजे थंय दवरतना म्हजे समकार पाठयतना विशेष रितीन तुजी स्तुती गावंक आनी तुजे तावन लाभची ती बचावी बरेपण आशिर्वादां जोडून घेवंक हांव तुजे समकार आसा सोमिया. तुजो अनुभव करूंक आशेवन तुजे चरणी आयलेल्यांक ती तुज्या हाजीरपणाची रूच चाकोवंक ताची ग्रेस्त काय ती जोडूंक आनी भावार्थान हर एकल्याची जिणी बापाच्या कुशेक खालती मान घाल्ली जावन जियोंक प्रयत्न करच्याक तूं उलो दिताय. हर एक रितीन आमची जिणी पवित्रपणान समक जाय जाल्यार तुजो सांगात तुजी हाजरी आनी तुजे तावन वाडचें बरेपण आमच्या जिवितांत अदीक गरज आसा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. मोगळ्या सुमियास विशेष करून जिवितांतल्या सर्व बेसावां पासत आशिर्वादां पासत तुका अर्गां दिता आसतना तुजो सांगात आपणावन पवित्रपणी जियेल्या त्या जिवितांत संतोष समाधान अनुभव केलेले आज नियाळून तुका अर्गां दिता आसतना विशेष रितीन ह्या म्हज्या जिवितांत प्रत्येक रितीन हो दीस तुवें फावो केल्ल्याक तुका अर्गां दिता. ह्या दिसाच्या सर्व कामांनी परत तें पवित्रपण तुजे तावन वाडचें म्हज्या जिवितांत घेवंक म्हज्या भावार्थी जिवितांत तीर जावंक म्हज्या भावार्थी जिवितांत वारी पेल्याचें बरेपण आशेवन म्हजी चिंतना म्हज्यो करण्यो म्हजी जिविताची चाल सर्व रितीनी तुका मानता तसली जावन चमकोंक म्हाका करपा दी. विशेष करून तुजी हाजरी म्हज्या जिवितांतल्यो सर्व वायट संगती संवसारी संगतीक मेतेर जाल्ली जिणी चिंतपा करण्यो हर एक संगती काडून उडोवंक शकता सुटका दिवंक शकता बचावी दिवंक शकता म्हणलें वळखून घेवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. माथेवाचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 8 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. Matthew chapter 8 verses 28 to 34. आयच्या वांजेलांत मोगळा सुमिया गादारेन घरांच्या गांवांत तावन तूं पाशार जाताना देंवसार लागलेल्या देंवसाराच्या सक्तीन बंदी जाल्ल्या दोगांक तुवें सुटका दिलेलें आमी नियाळटाव. तुजे हाजीरपण थंयसर जाताना देंवसरांक भिरांत जाली. आपणाक आनी आशेल्लें करूंक स्वतंत्र ना म्हणलें तांकां स्पश्ट जालें. त्या खातीर वेळ समच्या आदींच तूं कित्याक आमची देसवाट करूंक आयलाय आमकां नास करूंक आयलाय म्हणल्या त्या भिरांतेन तांणी तांचे थंय आशिल्ली भिरांतेचें वातावरण मुखार दवरलें. तुजे मुखार तांकां बचावी ना आपणाचें अस्तित्व नास जातलें देसवाट जातलें म्हणलें भिरांतेचें वातावरण तांच्या जिवितांत उपजल्लें थंयसर स्पश्ट जालें. सुमिया मोगळ्या सुमिया त्या दोगा व्यक्तींचें बरेपण चिंतून तुवें तांकां देंवसराच्या गुलामपणांतले बंधनांतले सुटका दिली बरेपण पाठयली. तुजी हाजरी त्या देंवसराच्या सक्तेच्या की देंवसराच्या बंदिडाच्या की सर्व बळवंत आसा. धैर्यादीक रितीन तांची भावार्थी जिणी जियोंक साध्य जाता आनी हर एक रितीन त्या जिवितांत स्वतंत्रता आसा संतोष आसा ददोसकाय आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. आज तें चिंता पाठोवन म्हजी जिणी हांव नियाळटां. सुमिया आपणाक दुकरांच्या हिणांत प्रवेश जावन देंवसरान केल्ली विनंती ताका सरोवरांत उडोवन नास जावन वेचाक ती घरांत जाली ते आमी आयच्या वांजेलांत वाचताव. विशेष करून तुज्या हाजरे वरवीं
थंयसर संदिग्ध परिस्थिती उब जाली. तांच्या जिवितांत आशिल्लें शाबीतायेचें वातावरण नास जालें. हर एक रितीन तांची जिणी देसवाट जाता म्हणलें स्पश्ट जालें. देखून तुज्या हाजरेत हांव तो देऊन सार पयस जावंक आशेलो आनी सर्व रितींनी आपली जिणी नासाक वेंगून सरोवरांत उडोवन नासलो. मुखार सोबिया त्या दोगां व्यक्तींक सुटका दिली, बरेपण दिलें, दैवीक सक्तीन तांकां तुवें भरलें. आनी थंयच्या गांवांचो लोक हे गडीत आयकोन भियेलो. सर्व रितींनी ती दैवीक सकत आपणा बोवारी आसा, आपणाच्या गांवांत आसा. तें शाबीतायेचें वातावरण तुजें हांव लाभता म्हणलें चिंता पाठोवंक चुकलो. तांच्या जिवितांत तें स्विकार करूंक तयार जालो ना. आनी त्या खातीर तुवें त्या गांवांत हांव वसा जय म्हूण परतूंक लागलो. वैसोमिया, आज म्हजी भावार्थी जिणी नियाळतना, म्हज्या भावार्थी संवसारा जिवितांत येवशी दिश्ट गुंडायतना तुज्या हाजीरपणान जियेनांतलेल्यो घडयो हांव उगडासाक हाडतां सोबिया. सबार रितींनी तुवें केल्लें बरेपण, तुवें लाभयलेली सुटका, बचावी, सबार रितींनी तुजें सांगातपण म्हाका जिणी दादोसकायचें करूंक कारण जालां. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत संतोष दिवंक शकलां. तुजे विणे म्हजी जिणी नासाच्या वाटेन समकता म्हणलें हांव जाणा आसा. जाल्यार म्हज्या मनशास्कत कांयक वळख जावन, म्हज्या मनशास्कत कांयच्या चिंतनांनी, गणितांनी, करण्यांनी मेतेर जावन हांव म्हजी जिणी तुजे तावन सबार पावटी पयस दवरूंक शकलां सोमिया. आनी त्या खातीर थंयसर म्हाका संतोष मेळटलो म्हणलें चिंताप हांवें रुतां केलां. आज इवांजेलांतलीं उतरां हांव नियाळतना, विशेश करून हें आराधन करतना तुज्या दैवीक सक्तीच्या अनुभोगान म्हजी जिणी जियोंक हांव आशेतां सोमिया. तुज्या हाजीरपणाच्या स्वतंत्रायेन जियोवच्या बदलाक पातक म्हणल्यार संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्ल्या लौकीक कुशलायक वळख जाल्ल्या हेरांतय मोसोर राग हगे दवरच्या देवसराच्या चालींत म्हजी जिणी हांवें बंदडीची केल्या सोमिया. सबार पावटी तें तुजे हाजरेचें बरेपणाचें जिवीत म्हजे बोवारी आसतना तें खोशेन स्विकार करूंक आनी त्या जिवितांत वारी म्हजी जिणी अभिवृद्धीची जाता, प्रगती थंयसर अनुभव करूंक म्हाका साध्य जाता म्हणलें चिंता पाठोवंक हांव चुकलां. आनी तुका म्हजे तावन पयस वचोंक हांवें परतलां. मोगाळ सोमिया, आज ह्यो सगळ्यो संगती नियाळन परत तुजे सरशी हांव आयलां. ह्या वांजेलाच्या उतरां मारिफांत थंयसर सुटका लाभलेल्या त्या दोगां व्यक्तींच्या जिविताचो नियाळ करता आसतना विशेष करून म्हज्या जिवितांत तूं प्रवेश जा. म्हज्या जिवितांत तुजें हाजीरपण भोव लक्षिल्यान अनुभव कर. हर एक रितीन थंयसर मात्र म्हाका समाधान आसा, म्हाका संतोष आसा, म्हज्या जिविताक सुटका आसा, म्हजी जिणी स्वतंत्रायेन जियोंक म्हाका साध्य जाता म्हणलें वळखून घेवंक म्हाका कृपा दी. सबार पावटी म्हजी आत्मीक आचरणां हांव करतना, रेतिरेंत वांटेली जातना, पवित्र पुस्तकांतलें तुजें उतर नियाळतना, म्हज्या जिवितांत पवित्रपण, तुजें हाजीरपण बळवंत जातना, त्या वायट सक्तींनी पातकाच्या मेळेपणान आवरत जाल्ली म्हजी जिणी जिणयेंत चाल सांडूंक
म्हाका करपा लाभता आनी तेन्ना हांव कंगाल जाता. त्यो संगती म्हाका सडीत संतोषाच्यो क्षणीक रितीन संतोष दिलेल्यो संगती म्हज्या जिवितांतल्यो वर्त्यो संगती म्हणले मानून घेतल्या खातीर तुजो प्रभाव तुजो संगात सबार पावटी संपूर्ण मापान त्या संगती वयर जैत वरचे खातीर आपणावंक हांव सुखलां चोमया. त्या खातीर म्हज्या जिविताच्या एका कोणशांत त्यो संगती हांवें जगोवन दवरल्यात. त्यो संगती म्हज्या जिवितांत जाय जय आनी मुखारी म्हाका गरजेच्यो म्हणल्या बरी भोगाप उदेवन हांव त्या भोगणांनी म्हजी जिणी चमकोवंक पावलां. मोगळा सुमी आज संपूर्ण रितीन म्हज्या कुडीच्या हर एका संदांनी शिरांनी कुडीच्या हर एका कोणशांनी तुजी सकत आवरत जावच्याक विनंती करता. तुज्या सक्तेन म्हाका भरच्याक हांव तुजो आदार मागता. सर्व रितीनी म्हजी जिणी तूं बळवंत कर. म्हज्या जिणयेन तुजी कृपा लाभय. म्हजी जिणी भावार्थाची कर सुमया. मोगळा सुमया मागण्याद्वारे भावार्थाच्या आचरणाद्वारे आत्मिक संगतीद्वारे तुझे सदशीन येवंक प्राजिताच्या संस्काराद्वारे विविध साक्रामेंताद्वारे तुझे थंय भक्तीपणा दारोवंक पवित्रपणी म्हजी चिनी भावार्थाची कन्न घेवंक तुवें म्हाका सबार अवकाश दिल्याय. परत आनी परत म्हज्या जिवितांतले उणेपण वळखून घेवन तुजे तावन वाडची ती काकुळट तें बोगसाणें जोड घेवंक उदार मनान तुवें म्हाका अवकाश दिलाय. उदार मनान म्हजी जिणी बचावेची जाय जय पवित्रपणान चमकलेली जाय जय आनी ती तुजी मोगाची जिणी म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. देखून तूं म्हणटाय येया तुमी समेस्त कश्टांत येयल्यानो म्हजे थंय हर एक रितीन तो संतोष भोगा. वय सुमया ही सगळीं भोगणां ह्या वांजलाच्या उतरां बराबर म्हजी जिणी नियाळन हांव तुजे समकार आयलां. म्हजे मागण्याचें भावार्थी जिवीत जियोंक अवकाश आसले हर एक घडयता सबार पावटी आळसायेन निर्लक्षेन तांतूंत हांव काल बरेंपण जाता. तें नासतना म्हजें थंय सगळें बऱ्या रितीन समकोन आसा न्हय. आतां बरें जावन आसतना म्हाका मागणें कित्याक भावार्थाचें आचरण कित्याक आत्मीक संगती कित्याक मिसाचें बलिदान कित्याक हेर सबार आत्मीक आचरणां म्हज्या जिवितांत कित्याक ताजे विणय म्हज्या जिवितांत बरें जावन आसा प्रगती जावन आसा अभिवृद्धी जाल्या सर्व रितीनी कुटुंबान बरेंपण जालां हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत संतोष लाभला म्हणलें चिंताप सबार पावटी आमच्या जिवितांत उदेलां सोमया. नीज रितीन म्हज्या जिवितांत त्या आत्मीक आचरणाद्वारे मागण्याच्या जिविताद्वारे तुजे थंय भावार्थ बळवंत केल्ले द्वारे म्हज्या जिवितांत संतोष लाभचो ती दादोसकाय लाभची ते बरेपण जावचें. कितलें वर्तें कितल्या महत्वाचें आनी कितलें वर्तें दायज म्हणलें नियाळूंक हांव सुखलां सोमया. आज हें घडीत हांव नियाळतना सुटकेक स्वतंत्रायक बरेपणाक आशिल्ल्या त्या दोगां व्यक्ती बरी तुजे समकार हांव आयलां सोमया. म्हाका तूं आपड गूण कर म्हजी जिणी तुज्या बेसांवांनी बर. दैवीक कृपेचो सागोर तूं म्हजे थंय चड आनी चड तुजो मोग अनुभव करूंक म्हाका कृपा दी सोमया. म्हजें जिवीत तूं चलय सोमया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. विशेष रितीन आमचो मोग करचो सुमी आमच्या जिवितांत भावार्थाच्या संगतीद्वारे पवित्र पुस्तकांतलें तें देवाचें उतर नियळच्या त्या जिविताच्या चालीद्वारे तें उतर म्हज्या जिवितांत जियोवच्या त्या जिविताच्या चालीद्वारे स्वतंत्र जोडोवंक बरेपण आपणावंक सर्व वायट सक्तेंतावन सुटका जोडोवंक
सर्व संवसारी संगतीनी मेतेर चल्ली जिनी सांडूंक आनी देवाच्या कृपेन आवरत चल्ली. देवाच्या उदारपणान बेसावांनी भरलेली क्रिस्ती भवाटी जिणे जिवंक तो आपयता आसतना सर्व रितींनी त्या उतरांक त्या पवण्याक खालती मान घालया. आमची जिणी सोमयाच्या पांयांतळी समर्पिया आनी गव्या गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगको E42 पेज 132. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले. कष्ट लेख तुवें बरें केले. भावार्थान हांव सोम्या तुका सापडता. पांयांतळा तुज्या सर पडता. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले. कष्ट लेख तुवें बरें केले. भावार्थान हांव तुका सोम्या सापडता. पांयांतळा तुज्या सर पडता. सोमिया जेजू ताळ्याक तुज्या कांदी. धनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी. कृपेची जिणेन म्हज्या सोमिया सदा वाडोवन दी. कृपेची जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाडोवन दी. सर्गा संसारासो जावन आसाय तूं धनी. सर्गी तावन धाड तूं आमचेर देणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच खालतेपणी. बेसावांनी भर म्हजी जिणी. सर्गा संसारासो जावन आसाय तूं धनी. सर्गी तावन धाड तूं आमचेर देणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच खालतेपणी. बेसावांनी भर म्हजी जिणी. धनिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी. सोमिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी. कृपेची जर जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाडोवन दी. कृपेची जर जिणेन म्हज्या सोमिया सदांच वाडोवन दी.
चीजरची उठमान मुजा सोमियम सदा वाढून दे उर्पेची जर कष्टान मुजा सोमियम सदा वाढून दे. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. 51st birthday Lily D'Souza, 75th birthday Brigitte Almeida, 4th birthday Glenisha Walder. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता ज्योति डिसोजा बसरूर कुंदापूर. 70th birthday Winifred Tauro. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता रीनल पिंटो आणि रिशल पिंटो फेरार. तशेंच 10th birthday Ashlyn Oliveira Permanoro. जिवितांत लभलेल्या सर्व बेसांवा पासो देवाकर गणिता बऱ्या भलायकी पासोत कार्मेन डिसोजा. कॅनडांत बरें काम मेळिल्ल्या पासोत फ्लेनिल हॅन्सी डिसोजा. सर्व आशिर्वादां पासोत राजेश क्वाड्रस. सर्व आशिर्वादां पासोत जैन कार्डोसा. जिवितांत लभलेल्या बरेपणा पासोत अश्विन आनी अश्वेता मुडी पुतावन. देवाकर गणिता सायमन आनी डॉट्टी डिसोजा पलेमार. सान लॉरेसाच्या मनाक देवाकर गणिता जॉन क्रास्ता. देवाकर गणिता विन्सेंट मेंडोन्सा मिरा रोड तावन. हरी एक रितीन आपल्या जिवितान देवाचो आदार गरजेचो म्हूण सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आपले इरादे दवरता. बऱ्या भलायके पासोत चार्ल्स लोबो उजिरे. कुटुंबांतल्या सर्व भावड्यांच्या जिवितांत आशिर्वादां लाभचे पासोत. कुटुंबांत समाधान लाभचे पासोत देवाचो आदार मागता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर तावन. जी विद्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ फ्रांसीस डिसोजा, सोल ऑफ बॅप्टिस्ट लुईस, सोल ऑफ स्टॅनी डिसोजा थाकोडे, सोल ऑफ रोनाल्ड डिसोजा थाकोडे, सोल ऑफ जुलियाना सिक्वेरा मुंबई, सोल ऑफ आल्फ्रेड रॉड्रिगस उद्यावर, सोल ऑफ तेरेसा रॉड्रिगस उद्यावर, सोल ऑफ एंटनी बेंजामिन रिबेरो गंगोळी, सोल ऑफ जोसलिन शैलजा फेर्नांडीस पांगळा, सोल ऑफ रिचर्ड डिसोजा, सोल ऑफ अन्ना मरिया क्रास्ता, फॉर ऑल नीडी सोल सॉल्विन डिसोजा, सोल ऑफ वॅलेरिन सेरावो. कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या भावार्थ्यां पासोत ग्रेगरी आनी डायना डेसा. सोल ऑफ मेरी अल्फोन्सो मुल्की, सोल ऑफ अंजू अल्फोन्सो मुल्की. कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या भावार्थ्यां पासोत डॅग्नी फेर्नांडीस. 21st डेथ एनिवर्सरी लिगोरी डिसोजा विक्रोली मुंबई. सोल ऑफ एडविन सिक्वेरा. सोल ऑफ फादर JST रॉड्रिगस 22nd डेथ एनिवर्सरी कंकनाडी. सोल ऑफ बैप्टिस्ट लुईस 2nd डेथ एनिवर्सरी. सोल ऑफ जोसेफ एंड तेरेसा बी डिसोजा मुल्की. 13th month डेथ मेमोरी सोल ऑफ सेबेस्टियन पिंटो. सोल ऑफ फेलिसिया वर्जिनिया फेरेरा बँड्रा मुंबई. सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दिमी मोडया आनी आमच्या जिविता खातीर आयच्या सगळ्या कामांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. ये 56. सर्वेस पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमून सुखदारा,
मानून घे देण्या दातारा. पुत तुझे ऐकूंक आमी आयल्या, जिनिताचेर बांदूंक आमी जमल्या. प्रेरी जावं तुजे तांव शिक्षकाक मिली साव, मागता हांव तुजें बेसांव. प्रेरी जावं तुजे तांव शिक्षकाक मिली साव, मागता हांव तुजें बेसांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ताई मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, हे मेसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात जमल्या अवस्था विशेष रितीन अब्राहमाच्या साकरणी हागरातय सर्वेस्पर देवान दाखयलेली काकोळत तिची विनंती सर्वेस्परातय पावतना तिच्या भुरग्याचें दूख हर एक रितीन देव आयकतना देव ताच्या जिवितांत बरेपण प्रगती पाठयता. तशेंच आमच्या जिवितांत सर्व रितीने संपूर्ण मापान देवाचेर विश्वास दवरलेले जिणे आमकां पवित्र करता म्हणलो संदेश आयच्या वाचपाद्वारे आमकां लाभता आसतना सबार पावटी आमचे जिणे देवाचेर आदारीत जावन देवाची हाजिरी आमचे बोवारे आपणावन पवित्रपणान जिवंक चुकलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां पयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका, बगार तुज्या सताच्या उजवाडान सदां जियेशी कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. इजाक जल्मताना अब्रामाची प्राय 100 वर्सां. भुरगो वाडलो आनी आवयचो पानो ताणें सोडलो. इजाकान पानो सोडलो त्या दिसा अब्रामान एक व्हड जेवण दिलें. एक दीस इजिप्तकारनी आगारा उदेशी अब्रामाक जल्माल्लो पूत इस्मायल साराच्या पुता इजाका संगी खेळटालो. सारान हें देखलें आनी अब्रामाक तिणें म्हळें, हे सकारनीक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. हे सकारनीच्या पुताक म्हज्या पुता सोवें दायजाचो वांटो मेळोंक नजो. ही उतरां आयकून अब्रामाक कठीण दूख भोगली, कित्याक इस्माएली तसो पूत जावन आसलो. पूण देवान अब्रामाक म्हळें, तुज्या पुताक आनी सकारनीक लागून तूं दुखेस्त जायनाका. सारा कितें सांगता तें आयक, कित्याक हांवें बसयलेली संतत इजाका उदेशी तुका मेळटली. सकारनीच्या पुताची संतती एक व्हड राष्ट्र जायशें करतलो, कित्याक तोय तुजो पूत. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें अब्रामान
खानाची बुती आनी उदकान भरलेली समड्याची पोती हागाराक दिली आनी भुरग्याक तिच्या खांदार दवरून तिका धाडली. ती गेली आनी बेरशेबाच्या अरण्यान भोंवूंक लागली. उदक काबार जाताच तिणें भुरग्याक एका झाडा मुळान दवरलो आनी सुमार 1 फर्लांग पयस वचून ती बसली. आपणा इतल्याक ती म्हणाली, म्हज्या भुरग्याक म्हज्या दोळ्या मुखार मरचें पळोवंक म्हज्यान सोसूंक जायना. थंय ती बसून आसतना भुरग्यान व्हडल्यान रडोवंक सुरू केलें. भुरग्याचें रडणें देवान आयकलें आनी देवदूतान हागाराक उलो करून विचारलें, कितें जालें हागार? भियेनाका, भुरग्याचें रडणें देवान आयकलां. उठ, भुरग्याक उखल आनी ताका शाबीत सांबाळ, कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. देवान तिचे दोळे उक्ते केले आनी तिणें उदकाची एक झर पळयली. थंय वचून तिणें उदक हाडलें आनी भुरग्याक पिवंक दिलें. देव त्या भुरग्या समें आसलो आनी तो वाडलो. आर्यान्यान ताणें वस्ती केली आनी एक निपोनो शिकारेगार तो जालो. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनुवारां आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत ताका राखता सांबाळटा. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. देव भक्तानो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवांक पर्यान उपास काडूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्याक कांयच उणें जावचें ना. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ह्या भुरग्यानो, म्हजें आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची बाया भक्ती शिकयतां. लांब आंवक तुमी आशेतातवे, जायत्या वर्सांच्या सुखी जिवनाक तुमी यात्रेकतातवे. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताचे सगळे रचनेन प्रथम फळां आमी जावच्याक ताचे स्वंत कुशेन स्वताच्या उतरां मारिपात बापान आमकां रचल्यान. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत तो पेले तडीक उतरून गादरेन घरांच्या गांवाक पावलो. थंय देंवसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वचोंक कोणूच धैर्य घेनातलो. आनी ते बोब मारन म्हणाले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे कबरेक तूं कित्याक आयलाय? ठरायिल्ल्या वेळा आदींच तूं आमकां दगदूंक आयलाय कितें? थंयच लागसार सबार दुकरांचो एक हिंड चरतालो. देंवसार जेजू लागीं अशें परातूंक लागले, हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडयताय जाल्यार आमकां त्या दुकरांच्या हिंडांत धाड. जेजून तांकां म्हळें, वचा. तक्षण ते भायर सरून दुकरां थंय प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवन वचून कडशा वयल्यान सरोवराक उडोवन उदकांत बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे चरोवपी पडले आनी शहरांत वचून ही सगळी गजाल आनी प्रत्येक जावं देंवसार लागलेल्यांक कितें घडयल्लें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. हें आयकून शहराचो सक्कड लोक जेजूक मेळोवंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वचा जाय म्हणून ताचे लागीं परतूंक लागलो. देवाचे उतर हें. वाखणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत देवाचो आधार मागोवन ही जिणी
बळवंत करच्याक जेजून आमकां आमच्या जिवितांत शिकयला. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत प्रत्येक रितीन हागार तिच्या भुरग्या खातीर विशेष करून सोमिया कडेन देवा कडेन विनंती करता आसतना हर एक रितीन तिच्या जिवितांत देवातावन लाभलेलो आदार आमी नियाळ्ळो. सर्व रितीन आपल्या जिवितांत नितीवंतपण आदारन देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाचो उगडास कारण आमच्या गरजांत हर एक पावटी देवाचो आदार मागता आसतना खालतेपणी आमी विनंती करता आसतना सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत ताचो आदार लाभयता म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. त्या खातीर देवाचो इरादो कितें जाणा जावन त्या इराद्या प्रकार आमची जिणी जियेल्ल्यांत सर्वेस्पर देव आमचे कश्ट हर एक रितीन जाणा आसा आनी त्या कश्टांनी आमी उलो मारल्या वेळार तो आमकां जाप दिता आनी हर एक रितीन ताची दया माया ताचें उदारपण आमच्या जिवितांत तो दाखयता म्हणलें किर्तनकार आमकां स्पश्ट करता आसतना ह्यो सगळ्यो संगती आमच्या जिवितांत जोडच्याक आमकां सुटका जाय जय, आमकां स्वतंत्र जाय जय, आमी सोमिया थंय जिये जय म्हणलें आयचो वांजेल आमकां स्पश्ट करता. विशेश रितीन देंवसारान आवरत जालेल्या त्या दोगां व्यक्तींच्या जिवितांत आयच्या वांजेलांत आमी नियाळ्ळें हर एक रितीन जेजून त्या देंवसाराच्या सक्तेतावन बंदडेतावन त्या दोगांयकी सुटका दिता आसतना तांच्या जिवितांत तें पवित्रपण तें जेजूची हाजरी लाभली आनी सर्व रितीनी तांची जिणी बरी करूंक तांकां अवकाश लाभलो. आमच्या जिवितांत सबार रितीनी देंवसाराच्या सक्तेक आवरत जाल्ल्यो संवसारी संगती आमकां आमची जिणी जियोवच्यान बंदड हर एक रितीन अडचण हर एक रितीन अडकळी उब्यो करतात. पण त्यो सगळ्यो संगती सांडीज जाल्यार मागण्या द्वारे भावार्थाच्या आचरणा द्वारे सोम्याची हाजरी हांवें म्हज्या जिवितांत बळवंत करूंक जाय. त्या सक्तेन म्हजी जिणी जियेल्यार मात्र तें स्वतंत्र आनी तो सोम्याचो आदार म्हाका लाभता म्हणलें आज स्पश्ट जाता. देखून देवाचो आदार मागच्याक हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या आदारान जियोवच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र सर्वेस्पराक आमची जिणी समर्पिया. आमेन. गीत नंबर C20 C20. Abba Baba सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या ती आमकां बोलू उण्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. अब्बा बापा सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बोलू. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घे. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा
सर्व काळी आणि सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारां सुसेवेस पोतून सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका फोवना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D18 मुजो रक्षक तुझाशी जाल्या कोणाक भियेवचोना तूं सरशी आसतना मुजो रक्षक तुझाशी जाल्या कोणाक भियेवचोना तूं सरशी आसतना उदका लागीं व्हरून विशेव म्हाका दिता नितळ उदक दिवन म्हाका दादोशी तो करता म्हजो रक्षक तुझाशी जाल्या कोणाक हांव भियेवचोना तूं सरशी आसतना म्हजो रक्षक तुझाशी जाल्या कोणाक हांव भियेवचोना तूं सरशी आसतना प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरों हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासनाक वाडटा तसलो फळ आमी काडू हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर E18 उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासो ताच्या मोगा पासो परत्या उपकार तासो बावड्या दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतांनी तेंची आमकां दार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासो ताच्या मोगा पासोत व्हरत्या उपकार तासो बावड्या मोगाळ पुता सोवे रंगवार मरी आशीर्वाद आमकां भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन